ओके राहुल बाब देव बरें करूं. फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्ही आमच्या कडेन टायम दिलो म्हणून उलोवपाक. ऑलमोस्ट 6-7 months डावन द लेन असेंब्ली इलेक्शन्स आसा. वी हॅव सीन म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स हाव आप हॅज परफॉर्मड, हाऊ यू हॅव बीन प्रोग्रेसिव्ह इन द लास्ट फ्यू months since you have taken over. How do you see for our party, especially the upcoming assembly polls? नमस्कार कंदील बाब. आता थोड्या वेळ पत्रकार परिशद घेतली तेन्ना मुद्दाम उल्लेख केलो की आम आदमी पक्षान जे काम सुरू केल्लें, आमी कोविडचो जो टायम आसलो तेन्ना आमी लोकां फुडें गेल्ले. आमी गो अगेन्स्ट कोरोना हो आंदोलन सुरू केल्लो. आंदोलन म्हणचे पेक्षा एक लोकांक सहायता दिवपाचो आमी इनिशिएटीव घेतिल्लो हेल्प करपा खातीर. तातूंत आमी प्रत्येक घरा वचून लोकांचे ऑक्सिजन तपासताले. दिल्ली आम आदमी सरकारान द फर्स्ट स्टेट गव्हर्नमेंट स्टार्टेड होम आयसोलेशन. आमी गोंयच्या सरकाराक दोतोर प्रमोद सावंत बाबाक आमी व्हाईट पेपर दिलो कोविडा कडेन कसो हाताळणी करची. आमी गोंयांत आमच्या पार्टी तर्फे लोकांक आमी ऑक्सिमिटर प्रोवायड केले. जे लोकांक डिफिकल्टी आशिल्ले ऑक्सिमिटर घेवपाक न्ही तांकां आमी ऑक्सिमिटर प्रोवायड केले. तशेंच आमचे व्हॉलंटियर आपल्या परीन लोकांचे कितें गरजो आसतल्यो, कोणाक कितें रेशन जाय आसलें तें प्रोवायड करताले. ताजे उपरांत जेन्ना कोविड मातशें कमी आयलें आमी वीज आंदोलन सुरू केलें. ह्या आंदोलनांत आमी लोकांक सांगताले की दिल्लीचो आम आदमी मॉडल, केजरीवाल जो मॉडल आसा हाच्या मार्फत लोकां कडल्यान जो टॅक्स कलेक्ट करता, सरकार गोळा करता, तो लोकांक योग्य तरेन कसो आमी परत पावयता. वीज बील माफ करून, उदकाचें बील माफ करून, कोविडचें संकट जेन्ना आयलें तेन्ना लोकांक रिलीफ दिवप, अशे खूब स्किमी, बायलांक फुकट ट्रान्सपोर्ट, अशें आमी लोकांक केजरीवाल सरकारान विविध स्किमी दिल्यो. आमी वीज आंदोलनांतल्यान गोंयच्या सरकाराकूच शिटकावणी केली की केजरीवाल सरकार 2 कोटी लोकांक जर वीज फुकट दिता, गोंयची लोकसंख्या 15 लाख, तांकां कित्याक शक्य ना. अशें आमी प्रत्येक गांवांत गेले, प्रत्येक वाठारांत गेले, लोकांक सांगलें की गोंयचो सरकार जे पयशे गोंयकारांक कलेक्ट करता ते योग्य तरेन वापरिना, ते दुसरे कडेन वता, जे लोकांक सवलत मेळपाक जाय ती मेळना. तशेंच सरकार जर म्हणटा पयसो ना, तशें ना. पयसो व्हडले कॉर्पोरेट आसा तांकां माफ करता, तांचे जे व्हडले फीज आसता ते माफ करता. पण बारीक मनीस जो आसा ताजे लायटीचे बिल 2000-3000 ते सरकाराक माफ करपाची इच्छा ना, अशें आमी लोकांक दाखोवन दिलें. आनी लोकांचो आमकां भरपूर बरो प्रतिसाद आयलो. लोकांनी आमकां सांगलें की बाबा एक चान्स तुमकां खरेंच दिवपाची गरज आसा. आनी म्हाका खात्री आसा फाल्यां आमचे डेप्युटी CM फ्रॉम दिल्ली बा मनीष सिसोदियाजी येता फाल्यां. आमची प्रत्येक संघटना ही आशिल्ली, आमी खंय तरी कमी पडटाले संघटना खातीर. म्हाका खोस जाता सगळ्या गोंयकारांक सांगपाक की आमची संघटना उबी केल्ली आसा आमी. प्रत्येक असेंब्लीत, प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक पंचायतीत आनी प्रत्येक बूथ लेवलाचेर आमी संघटना उबी केल्या. आमचे मेंबर आसा जे आमी सगळ्यांक जोडल्या थंय. आनी हातूंत वीज आंदोलन म्हणा हाजो मोठो सहकार्य आशिल्लो. तो लोकांक बांदून घेवपाक, लोकां कडेन संपर्क सादपाक. सो आतां आमची संघटना तयार आसा आनी लोकांक आमी पर्याय म्हणून ऑल्टरनेटीव केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स आमी म्हणटा, आम आदमी मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स म्हणटा, तो आमी लोकांक दिवपाक तयार आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की लोक हो स्विकारपाक फुडें सरतात. However, do you feel that really when you talk about time and again आमी कितले फावट बोला तुमकां केजरीवाल मॉडल म्हणटा, तुमी दिल्ली मॉडल म्हणटा, that can these words from your side when you go everywhere सगळ्या कडेन मिटिंगे वयतना it can really change the people's mind? It's a good question. So why is this Kejriwal model of governance? आमी गोंया म्हणटाच आनी आमी आम आदमी पक्ष म्हणून म्हणटालेच, कित्याक ताणें गोंयांत दिल्लीन बदल हाडून दाखयल्लो आसा. म्हाका तुज्या मार्फत सगळ्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता, आमी आम आदमी पक्ष म्हणटालेच केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स. आतां BJP तशेंच काँग्रेस हांकांय दिसून आयला की आम आदमी मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स, केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स इज द ओन्ली ऑल्टरनेटीव. तुमी मुद्दामून BJPचे जे प्रमुख नेते आसा अमित शाह, तांणी वेस्ट बेंगॉलात तांचो मॅनिफेस्टो आसा, तातूंत ताणें सांगलां की 200 युनिट लायट फुकट दिता. केरळाक तशेंच ताणें सेम. तमिळनाडू म्हाका याद जायना खंयची पार्टी, खंयची BJPची काय काँग्रेस, ताणें सांगलां बायलांक ट्रान्सपोर्ट फुकट. आसामाक काँग्रेस पार्टीन आयलान गेला, सांगलां की आमी ट्रान्सपोर्ट फुकट दितले, वीज फुकट दितले. सो केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स इज अ प्रूव्ड अँड टेस्टेड मॉडल टू रीच आउट टू पीपल. लोकांचे जे त्रास आसा, लोकांचे जे समस्या आसा सोडोवपाक तो मॉडल सक्सेसफूल जाल्लो आसा. आमी आम आदमी पक्ष ह्या नाट्यात फुडें व्हरतलेच. त्याच बरोबर दुसरे पक्ष जे आसा
काँग्रेस बीजेपी हांकाय दिसून येता की दॅट्स द ओनली मॉडल. तांचे सगळे मॉडल जे म्हणटाले ते फेल जाल्ले आसा ते सुद्दां केजरीवाल मॉडल एक्सेप्ट करतात. How do you see that you taking over AAP in Goa at a certain specific time, Janna suddenly Elvis Combs sodun gelalo, and from there till now, building up this party ahead of assembly polls? कितें आसा खंयची संघटना एकटो मनीस कांयच करूं शकना. संघटना वाडटा बाकीच्या मनशांक घेवन बाकीच्या लोकांक घेवन. हांव एकटो कांयच करूंक पावलो ना. जेन्ना आमी सगळे बरोबर येता आनी कलेक्टीव स्ट्रेंथ येता तेन्ना पार्टी फुडें वता. आनी गेल्या त्या 7-8 म्हयन्यांत आमी आमची संघटना उबी केल्या, सगळे लोक सामील जाले, सगळे तरणाटे भुरगे तशें आमी सिनियर लिडर जे आसा बायल मनीस जे आसा ते बरोबर येले पार्टीन आनी एक फोर्स घेवन आमी एक नेटान आमी फुडें सरले. हातूंत एकटो हो मनीस किंवा तो बी तातूंत कोणें फुडें घेतलो श्रेय घेतलो तशें ना. सगळे आमी बरोबर वचून फुडें सरल्या आनी बाकीच्या पक्षान जे लोक आसले तांणीय पळयलें की आम आदमी पार्टी नेटान फुडें सरता, लोक ताचे बरोबर झुकता, लोक तांचे बरोबर आसा आनी तांकां खंय तरी दिसलें आमच्या पार्टीन जे करपाक जाय आसलें गोंयकार खातीर लोकां खातीर ते करूं शकले ना. आनी खंय तरी दिसता तांकां लोकां खातीर करपाक जाय, गोंयकारां खातीर करपाक जाय ती आम आदमी पार्टी ताका फुडें करतली. तुमकां दिसता की तुमकां एक जेन्ना ZP इलेक्शन जालें, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जालें, आनी द वे वॉट एवर रिजल्ट्स मे बी, एक सीट तुमकां मेळो आनी इवन म्युनिसिपालिटीक द वे यू ऑल ट्राय टू पोल द वोट्स, इट हॅज रियली गिवन यू ऑल अ बूस्ट फुडें सरपाक. आनी इट हॅज कम्प्लिटली गिवन अ बूस्ट. कितें अशें दिसून आयलें की आमी नाल्कुवें बाब हेंजलाची उल्लेख केली, बाणावली आमचो निवडून आयलो. 26 वर्साचो भुरगो तो कार्पेंटर प्रोफेशन आशिल्लो. लोकांची आशा आसा की 26 वर्साचो भुरगो आमी ताजे सपोर्ट करुया आनी इतले तांचे पयले फाटीं बाब चर्चिल बाब म्हणटा ताजो कॅन्डिडेट 3rd पोजिशनार आयलो, काँग्रेसचो 2nd आयलो, आम आदमीचो हेंजल हो निवडून आयलो. आतां चर्चिल बाब आरोप करता की दिल्लीचो कोण बसला आनी कितें पयशे वाट तुका बरें खबर आसतलें तें, पण ताका कापास्तार सांगता नांव घेवपाक कोण तो. हांव तुज्या वांगडा चॅलेंज करता आनी नांव घेवन कोण बाबा पयशे दिता. कित्याक आम आदमी मॉडल ऑफ गव्हर्नर पयशे कोणाक दिवपाचे ना, आमी काम दिता, आमी काम करता लोकांचें, लोकांची कितें समस्या आसता त्यो सोडयता. हो आमचो केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स. आतां तशें नावेली आमी थोड्या मतांनी इलेक्शन चुकले. म्युनिसिपल आमचे इलेक्शन आमी थोडे कॅन्डिडेट उबे केल्ले हांगा, आमी पणजेकार म्हणून तातूंत थोड्या मतांनी आमचे कॅन्डिडेट पडले. पण अशें दिसून आयलें की लोकांचो सपोर्ट आसा, लोक आतां ऑल्टरनेटीव पळयता आनी लोक आतां आम आदमी पार्टीक स्विकारले, एक्सेप्ट केला की दीस इज अ पार्टी वीच वर्क्स फॉर गोवा आनी आमी जो उलो मारला गोवा फॉर गोवन्स, लोकांकूय दिसला की आम आदमी पार्टी हो पक्ष आसा ते गोंयकारांक आवडटले. how many seats you are looking for in upcoming assembly polls? आतां टायम आसा, टायम आसा, सो आमी योग्य टायमार आमी डिसायड करतले, तुमकां सांगतले. You are still options for alliance, or तुम्ही तुमचे one अलायन्स कोणा कडेन, अलायन्साचो प्रश्न केलो, आमी पळयता अलायन्स कोणा कडेन करपाचें, कोणा कडेन करपाचें, खंयची पार्टी आसा योग्य आमचे बाबा केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स आसा ते खंयच्याय पार्टी कडेन आमचे आयडियोलॉजी जुळना, खंयचे एकूय दिसना म्हाका. फाल्यां समज तूं इलेक्शन अलायन्साचे चिंतले, you will be a part of alliance or somebody has to be a part of your alliance? आमी एलायन्सा उलयतना म्हाका तें आमकां विचारपाक जाय हां. खंयच्या पार्टीची आयडियोलॉजी आमचे कडेन जुळटा. आमी जो केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स सांगता पळय, दुसऱ्यो बारीक बारीक ज्यो पार्टी आसा ते खंय ना खंय बीजेपी बरोबर गेल्या, कळ्ळें. आतां कॉमन फोर्स बीजेपी काँग्रेस हांकां लोकांक उलोवपाकूच जाय आतां. आनी प्रत्येक गोंयच्यो पार्टी ज्यो आसा तांणी खंय ना खंय खंयच्या वेळार बीजेपी बरोबर अलायन्स केल्ले आसा आनी लोकांनी थारयल्लें आसा की बीजेपी कशेंय करून हाडपाचें ना, डायरेक्ट किंवा इनडायरेक्टली सपोर्ट करून बीजेपी हाडपाचें ना. सो लोकां कडेन मागता हांव की आम आदमी पार्टी जो आसा, दिल्लीच्या लोकांक होच प्रश्न येतालो जेन्ना 2015 निवडणूक जाली दिल्ली, थंय प्रश्न आसलो तुमी अलायन्स कित्याक करना. पूण लोकांनी जो प्रतिसाद दिलो असो रेकॉर्ड ब्रेकिंग 67 सीट्स दिले, 5 वर्सां उपरांत परत 62 सीट्स दिले. हाजेर दाखोवन येता केजरीवाल मॉडल ऑफ गव्हर्नन्स जो आसा पळय तो सक्सेसफूल, टेस्टीव आनी फुलफिल्ड मॉडल फॉर द पीपल. Because काँग्रेसाचे आनी बीजेपीचे वाज आयला म्हणून it looks like minority is slowly moving towards half. What do you have to say about that? No, I beg to differ on that. It's not only minorities. आता मुद्दाम तुका फिगर दिता हांव. आतां फाटीं जर जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें डिसेंबर म्हयन्यांत, तेन्ना आमी कॅन्डिडेट जे आमचे नॉर्थाक उबे केल्ले, जावं तूं हांगा पेडण्या जावं किंवा सालिगांव किंवा मांद्र्या, थंय सुद्दां तांकां बरे वोट्स मेळ्ळे. की आमचे म्हणटाले आम आदमी पार्टी इज ओनली मायनॉरिटी पॉकेट्स न्हू, तशें ना तेन्ना. आम आदमी पार्टी इज अक्रॉस गोवा. पणजे सुद्दां आमी जे इलेक्शन आमी कॅन्डिडेट उबे केल्ले तांकांय बरें मत पडिल्लें आसा.
आमचो वोट शेअर इनफॅक्ट नॉर्थाक चड पडला झडपी इलेक्शनाक. सो इफ आय रिकलेक्ट इज अराउंड 15 to 16% फॉर झडपी कॅन्डिडेट जे आमी राविल्ले तांकां 16% वोट पडला. सो आमचे मायनॉरिटी अशी ना, ऑल गोवा आमचो तो प्रेझेन्स आसा. What is your say? In the last few days, we have seen some of the important leaders joining up instead of moving to other political party. What does it show you feel? हाजेर दिसून येता की आम आदमी पक्षाचो हो एक ऑल्टरनेटिव्ह आसा की लोकांचे आनी गोंयकारांक फुडें व्हरपाक. आमी तो म्हणटा गोवा फॉर गोवन्स, गोंय वाचोवपाक फुडें सरा. बाकीच्या पक्ष फेल जाल्ले आसा. कोलाचो इश्यू घ्या किंवा मायनींग इश्यू घ्या, आमचो गोंयच्यान काँग्रेसचो एमपी वता, बीजेपीचे 2 एमपी वता. कॅन्डिडेट तुका मुद्दा विचारपाक जाय, ताणी केन्ना आवाज काडला पार्लमेंटात? ना. आमचो राज्यसभाचो एमपी संजय सिंग ताणें मायनींगचो इश्यू वयर काडला. दिल्लीचो एमपी तो राज्यसभाच्या निवडणूक पण ताणें गोंयचो इश्यू काडला. आमचे 3 खासदार गोंयचे, ताणें एकट्यान मायनींगचो इश्यू काडूं ना, कोलाचो इश्यू काडूं ना. तेन्ना लोकांक सांगपाचें गरज, लोकांक खबर आसा की काँग्रेस बीजेपी हे गोंयकार खातीर न्हय. आम आदमी पक्षान दिल्लीचे खासदारान इश्यू काडला. आमी हांगा काडटाच, लोकल आमी गोंयची पार्टी म्हणून काडटाच आमी इश्यू, प्रत्येक मायनींग म्हण, कॅसिनो म्हण किंवा बाकीचे इश्यू आसा काडटा. खासदारान मायनींगचो इश्यू पार्लमेंटान रेज केला. हाजेर दिसून येता की आम आदमी पक्षान इश्यू काडल्या ते पळोवन बाकीच्या पक्षांचे लोक आतां झुडपाक पळयतात. What do you have to say about बारीक ज्यो पार्ट्यो जाय आतां मदत फारीक जावंक लागल्यो ऑलरेडी, लायक थोड्यांनी आपूण वी आर इन द पॉलिटिकल फील्ड, लायक आरजी तर ऑलरेडी आसाच, मागीर गोंयचो आवाज येयलो आतां आनी आनीकूय फुडें खूब येतल्यो. सो वॉट यू हॅव टू से ऑल दीस? जे गोंयांत पयलीं तांकां पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म करूं दी, मागीर आज सद्या पळय एनजीओ आसा, म्हाका खबर ना, पण पॉलिटिकल पार्टीक तांचें स्वागत आसा. इट्स डेमोक्रेसी न्ही. गोंयांत करपाक बरें करपाक कोण फुडें सरला तांचें नक्कीच स्वागत आसा. काँग्रेस म्हणटा आमी 70 to 80% यूथ फेसीस दितले. वॉट इज हाफ? कोण म्हणटा काँग्रेसीन? काँग्रेस म्हणटा. कोण काँग्रेसीन कोण म्हणटा? गिरीश म्हणटा. गिरीशा विरुद्ध आणि तांच्या भितर खूप घुसपूस चल्ल्या. तुवें इंटरव्यू घेतला, तुका खबर आसा, एकटांचो लिडर हे म्हणटा, एकटांचो ते म्हणटा. पण तातूंत वचचें न्ही, काँग्रेसचो कोण कितें म्हणटा तांच्या भितर कन्फ्युजन आसा. तांकां ठरोवन कितें बाबा तांची लायन उलोवपाची. Okay, would your candidates be finalized much before assembly polls, or how it would be? Yes, it will be finalized. And the 3rd August definitely will come back to you on that. Okay, but everywhere it would be definitely there, or it will be certain? Yes, it will be. It will be. Absolutely. Last time also we fought all the seats. आता तशें आसतलें. So certain specific number आसतो ना. आमी लास्ट टायम all 40 seats एक फक्त टेक्निकल खातीर आमी कॉन्टेस्ट करून पावले ना, 39 गेले. सो आतां निवडणूक तशेंच आमचें आसतलें. आमचो फूल हें आसा प्रयत्न फूल हे करपाचें, फायट करपाचें. Thank you, sir.